प्रीतीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा मागतुवाचो पांचवो विस्वूर वोड 1-12 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 5:1-12. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. लोकांचे उरपोंचे पडून जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशे आयले. तेन्ना आपले तोंड उगडून अशें तो तांकां शिकोवंक लागलो. खरी खुशालकाय अत्म्यान आपूण गरीब म्हूण जाणान ती सुभागी. सुर्गीचे राज तांचे. रुदन कोत्ता ती सुभागी. देव तांकां बुजवण दितलो. बोली ती सुभागी. प्रितूंक दायज तांचे. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी. देव तांकां दादोशी करतलो. दोयार ती सुभागी. देव तांची दोया करतलो. काळजान नितळ ती सुभागी. ती देवाक पळयतली. शांती करता ती सुभागी. देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाडो सोंसतात ती सुभागी. सुर्गीचे राज तांचे. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत. तुमकां दुमाडो दीत आनी सगळे जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत. तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोच बरी जायात. कित्याक स्वर्गाक भोव व्हडली मजुरी तुमची. प्रितीच्या भाव भयणीन आयचे शिवर्तमान जे आमी वाचलां तातूंत जेजू एका दोंगरार वचून लोकांक शिकयता. आनी ताका इंग्लिशीन म्हणटा द सर्मन ऑन द माउंट. शर्माव दोंगराचेर. आनी आयज भाव भयणीन जेजू ह्या शिवर्तमानान खूब वस्तू शिकयता. पूण आमचो नियाळ आयज आमी ह्या 11 आनी 12 वडीर करया. जेजू 11 आनी 12 वडीर कितें म्हणटा? म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साच्या वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोष भरीत जायात. कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मुजरी तुमची. भाव भयणीनो जेन्ना आमकां मुजरी जाय, आमकां एक इनाम जाय, आमकां कितें बरें जाय, आमकां तें जाय आयज आतां. मनशाची ही मनशाचो स्वभाव असो की आमकां सगळें आतां जाय. आतां हो संवसार असो जाला की आतां आमकां 2 मिनट नुडल्स मेवता, आमकां इंस्टंट कॉफी मेवता. आनी देखून भाव भयणीनो कोणाक पासियेंस ना. कोणाक जें जाय तें आतांच जाय. कितें करूंक जाय तें आतांच करूंक जाय. आमी रावपाक तयार ना. पूण जेजू कितें म्हणटा? तो म्हणटा खुशाल आनी संतोश भरीत जायात. कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. म्हणजे भाव भयणीनो ही जी मजुरी आमकां मेळपाची आहा ती आयज मेळची ना, फाल्यां मेळची ना, परवां मेळची ना. ह्या जेन्ना ह्या संवसारांत आमकां मेळत ओ ना मेळत, पूण तो म्हणटा स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. म्हणजे तो इनाम आमकां तो दितलोच. पूण तो इनाम मेळचे खातीर ह्या 11 आनी 12 आमी पत्तून आमी चोत्राय धरुया. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांच्या वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. कित्याक गाय भाव भयणीनो जेजू आमकां सांगता पयलींच की जेन्ना आमी ताजे भाव आमी ताजे शीस जातले, आमी भावार्थी जातले, आमी जेजूचे भावार्थ दवरपाक सुरवात करतले हांव, तेन्ना आमी कितें करतले? आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतले. आनी भाव भयणीनो जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत जियेता, देवाच्या उतरा प्रमाणे आपल्यो कोन्न्यो कोत्ता, उतरां उलयता, चिंता उतरा प्रमाणे, आतां कितें घडटा? तांचें चिंतप ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे जायना. संवसाराच्या रिती प्रमाणे जें चिंतप आसता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतप आसता तें एकामेकांक आड आसता. म्हणटच भाव भयणीनो जो कोण जेजूचेर भावार दवरता, जे जो जेजूचो शिश जाता, तो आतां संवसाराचेर आड येता. आनी संवसाराचो लोक तांचेर आड येता आनी ताजे वरवीं तांकां धुमाळो दिता. म्हणटकच जो कोण देवाचें उतर परगट करूंक वेता,
जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक सोदता, जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतप, आपल्यो कोन्यो, आपचे उलोवप, आपचे सगळें बरेंपण देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक सोदता, तांकां सदांच धुमाळो येता, लोक ताका नाकारता. कित्याक बाब भयणीनो, ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलपाक एकदम सोंपें. कित्याक सगळोच लोक, चड लोक ह्या संवसाराच्या रिती प्रमाणे चलता. आनी जेन्ना आमचे चिंतप, आमच्यो कोन्यो, कोणाक पयशे दिवंक जाय, कोणाक मेजा सकला दिवंक जाय, कोणाक कितें करूंक जाय, कितें फास्ट फास्ट, तेन्ना आमी पयशे खावयता, आमी कितें जें सारकें न्हय तें आमी चुकीचें कोत्ता. आनी भाव भयणीनो, शेकी आमी देवाच्या उतराचेर आड वेता. आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आड वेता, आतां आमी रावपाक तयार ना. आतां आमी ती मुजरी जी आमकां देवान स्वर्गांत तयार केल्या, ती आमी मुजरी तयारीन आमी करिना. आमकां ती मुजरी आतां जाय, आमकां कितें जाय तें आतांच जाय. आनी जेन्ना तें आमच्या वेळान आमी सोदूंक सोदता, आतां भाव भयणीनो आमकां ह्या संवसारान दुमाळो आसचो ना. आमी सगळें ह्या संवसाराचें आमचे पयलीं कशें करून, अशें तशें करून आमी तें आमच्या हातान घेतलें, आमच्या ताब्यान घेतलें. आनी भाव भयणीनो, ही जी मुजरी जी जेजून आमकां तयार केल्या, ती आमी आमकां मेळपाक आमी तयार जावची ना. तर आयज भाव भयणीनो, ही मुजरी आमकां खरेपणी मेळोंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोंक जाय. आमचें चिंतप, पयलें आमचें चिंतप देवाच्या उतरा प्रमाणे आसूंक जाय. जेन्ना आमचें उतप देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता, आतां आमचें उलोवपूय देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता, आमच्यो कोन्यो देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता, आमचो स्वभाव जेजू सारको जाता. आतां आमी जेजूच्या राजान, आमी ताच्या राजवडकीच्या रिती प्रमाणे चलता. आनी भाव भयणीनो, हो धुमाळो, हे त्रास, आनी जो कोण अपमान आमचे वाटेन येता दिवपाक, ते सगळें घडटा. पूण जेन्ना जेजून आमकां सांगलां हें घडटलें म्हणून, आमकां कसलीच भिरांत ना. आमी जाणू हें घडटलें म्हणून बावार्थी सांगाता, म्हणटच हें घडलें जाल्यार आमी खरेंच सुभागी. कित्याक ही मुजरी जी आमकां तयार केल्या, ती आमकां खरेंच मेळतली. देव आपल्या उतराक विश्वासी, आनी ह्या उतरा प्रमाणे आमी चलत जाल्यार, जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलत जाल्यार आमी जाणो एक दीस आमी स्वर्गा राज्यान सासणाच्या सासणांक ताचे बरोबर रावपाक, आनी ताचे बरोबर जियेवपाक आमी तयार जातले. हेंच करपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.